नमस्कार. आरडीएक्स गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रांत तुमकां सगळ्यांक दिपाली नायकाचो येवकार. भाजप सरकारान फटींग आश्वासनां दाखोवन जनतेची दिशाभूल केल्ली आसा. मात गोंयची जनता तांच्या आश्वासनांक ह्यान फुडें बळी पडपाक पिशी न्हय. भाजपाक योग्य त्या वेळार गोंयची जनता तांची सुवात दाखयतली म्हण काँग्रेसीचे म्हणणारे ॲडव्होकेट रमाकांत खलप हांच्यांनी पत्रकार परिशदेन वक्तव्य केलां. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिगेज. Ata in different parts of the country there are different political outfits. So some of them are strong in certain locations, some are strong in other locations. So it will go divided that way. Chunk of it, as I said, major part of it will come towards Congress. So election oriented project आहे कित्याक म्हणता तुम्ही? बीजेपीने आपले लॉस करून घेतले न्ही. BJP oriented. What else could they do? They had already lost. So this is sort of clinging to the last straw. कितें तरी करप, लोकांसमोर एक आश्वासनाचे भोपळे तयार करप आणि दवरप. हे तुका ऑलरेडी दितलो. केन्ना दितलो तूं? निवडून येतलो तेन्ना मरे. निवडून येतलो तेन्ना दितलो मरे. 5 वर्सां तुवें कांय दिलें ना म्हाका तुवें जॉब दिलो ना. यंग भुरगो विचारता म्हाका तुवें जॉब दिलो ना. इंडस्ट्रियलिस्ट म्हणटा म्हाज्या तोंडांतलो तुवें म्हाजो प्रॉफिटचो वांटो काडून घेतलो. टायनी एंटरप्राइजीस लेबर पळय काम करतालो तो म्हणटा म्हाका दिसाक 100 रुपया 150 रुपया जोडटालो तर कॅश बाजारांतली काडून घेतली. म्हाका जॉब मेळना. शेतकरी म्हणटा म्हाका बाजार भाव दिलो ना तुवें, म्हणजे उत्पन्न जालें. हमी भाव तुवें दिलो ना म्हाका, म्हणजे पीक काबार जालें. सो हे लोक सगळे भाजपाचे विरोधी. सो तुम्ही म्हणता की ह्या परिस्थितीचा फायदा महागठबंधनाक जातलो. महागठबंधन कशें जातलें कितें जातलें हे त्या वेळार आमकां कळटलें. दिस बजेट कॅन नॉट बी डिस्क्राइब्ड एज अ बजेट. It's the election manifesto of the BJP. Reason being, the election will be held somewhere month of May now, maximum. And the last budget continues up to 31st of March. So the present government will get hardly about 1 month to implement its own budgetary proposals. आता ह्या एका म्हयन्यान कोड ऑफ कॉन्डक्ट लागू जातलो इलेक्शन जायत जाल्या बरोबर. म्हणजे ह्या म्हयन्यान तूं कांयच करूंक पावचो ना. ह्या परिस्थितीन आगामी सरकार जे आसतलें, नवें सरकार जे आसतलें, हे सरकार काय मोदीचे आसतले हे मोदी गॅरंटीन सांगूंक शकना, कोणूच सांगूंक शकना. बिकॉज दिस इज अवर डेमोक्रेसी अँड मूड ऑफ द पीपल स्विंग्स depending upon the exigencies and the circumstances prevailing at the time of election. हे जर पळयले आणि फाटली 5 वर्षाचे या सरकारचे कामकाज पळयले, त्या आधी या सरकारान म्हणजे भाजपान दिल्ली आश्वासनां आमी लक्षात घेतली. त्या आश्वासनान इम्प्लिमेंट जायना म्हणून खुद्द अमित शाह आणि या सरकारने सांगले की इलेक्शनच्या आधी जे आम्ही प्रॉमिस लोकांक दिले it was election jumla, चुनावी जुमला. म्हणजे लोकांक आम्ही अक्षरशः फटयल्ले हे ताणें मार्क केलें, कबूल केलें. He's not putting that image, so what else to write tell and say about him? Yeah, he should honorably give the charge to somebody. He should. It is not that we should say it. It is a leader it is a leader and your acts that make you a good leader. Certainly his acts and his deeds don't make him per se a good leader. At least I think the whole of Goa, whole of India has seen NDTV. I think one of the TVs brought it national live. He coming in that way doesn't augur well in the assembly. Somebody coming in, bring him to the seat. He should honorably feel that he should go, not we should tell him. Secondly, we have been targeted before by people saying, what are we doing as an opposition? We are unnecessarily been targeted what we are doing as an opposition. What to tell him? A human being can be told once, twice. I have told him at least 5 times. Even yesterday in this I told him, if he's sick, he should. When I spoke on the bridge, I told him, if you are sick, you should take care of your health, not be in the assembly.